भोव मोगाळा बाप्पा, सर्गार देवदूत, केरुबीमू, सेरापीमू सगळे भक्तांचो जोमो भोव मोगाळा बाप्पा तुजी स्तुती करन आसा, तुका आराधन करन आसा. केवळ एक दीस न्ही, एक घडी न्ही, एक वर न्ही, बगार निरंतरी तुजी स्तुती करन आसा, तुका आराधन करन आसा, तुका मान करन आसा. भोव मोगाळा बाप्पा, त्या जोम्या सांगाता मेळोन ह्या भुमींत जिवन आसलेली आमी, ह्या पृथ्वेर जिवन आसलेली आमी, भोव मोगाळा बाप्पा तुजी आमी स्तुती करता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी मान करता. भोव मोगाळा बाप्पा, वो वेळ वो दीस तुवें आमकां दिलाय. आज तुवें आमकां सकाळी जिवंत उठयलाय. आमच्या कुडींत जिवाचो स्वास तुवें फुंकलाय मात्र न्ही, तुवें आमकां जिवंत दवरलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, ह्या वेळार आमी तुजे समखार आमी आसा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता जमल्या. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमकां कोणाकच तूं तुज्या मोगातावन तुजे कुरपेतावन पयस करिनाका. बगर आमी तुज्या मोगान तुजे कुरपेन आनीक चड तुका लागीं सरूंक आमकां वाट उक्ती कर. आमी संवसारांत आसलेल्यांक पळयनासतना ह्या संवसारांत आसलेली पिडा, ह्या सोलवणी, ह्या निंदा, ह्या कश्ट विघ्नां ते आमी पळयनासतना आमी तुका पळोवंक, तुजी सकत पळोवंक, तुवें आमच्या खातीर कितें तयार केलाय तें पळोवंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. ह्या वेळार आमी तुजें उतर आयकूंक आशेता, कित्याक तूं उलयता आसतना सगळें उपजाता. तुज्या उतरांत सखत आसा, तुज्या उतरांत भोळ आसा, तुज्या उतरांत नितळ करचें, पवित्र करचें सकत आसा. त्या सक्तेवंत उतरां मुखार हांगासर आमी हजर आसा. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचेर हर एकल्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमी तुजें उतर चीत दिवन आयकूंक, तुज्या उतरां मरिपात आनीक चड लक्षिल्ल्यान तुजो मोग करूंक, तुका वळखूंक, तुजे सांगाता जियोंक आमकां तूं कृपा दी. तुवें बसयलाय मजतदार जावन पवित्र आत्मो, त्या पवित्र आत्म्या मरिपात तूं आमकां मजत दिताय, तुजी जाणवाय दिताय, तुजी कृपा दिताय, धैर्य दिताय, भोळ दिताय, उर्बा दिताय, उमेद दिताय, संतोष दिताय, समाधान दिताय. आमकां जेजू क्रिस्तांतय तूं एकवटायताय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हांगासर जमलेल्या हर एकल्याक आमकां तूं भर. आनी तुजें उतर परगट करची कृपा, आमकां आयकोवची कृपा, वाचची कृपा हर एकल्याक आमकां लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत माणतेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या न्हू सगळीं कशीं आसात? कोणा वरवीं बरी आसा? जेजूच्या कृपे वरवीं, देवाच्या दये वरवीं आमी सगळीं बरी आसा. देखून पळया, आमी हांगासर आसा न्ही, ताची दया आसा गी ना, ताची कृपा आसा गी ना, ताचो आदार आमकां आसा गी ना? आसा. हांगासर आमी आसा जाल्यार ताची दया आसा, आदार आसा, कृपा आसा. देखून हांगासर आमी आसा. देखून पळया, आज कितें जाता गे म्हळ्यार न्ही, देवाची दया, देवाची कृपा, देवाचो मोग म्हणून आज आयतलो म्हणजे आपली कुशी करन आसा. या देव दयाळ म्हणून न्ही, देव बक्षिता, देव मोग करता म्हणून कितें करन आसा गे म्हळ्यार आपणाक जाय जाल्ल्या प्रमाणे जिवन आसा. देखून देव दयाळ वय, देव खाकुलदारी वय, देव मोगाळी वय, पूण सांगाताच तो नितीदारी जावन आसा. देव कोण जावन आसा? नितीदार. हे कोणूच सांगनात, हे कोणाच्याच तोंडात येना. कित्याक म्हळ्यार आज पळया, ह्या संवसारांत नीत करतलो आसा जाल्यार तोच जावन आसा सर पदवेदार देव. ताचे लागीं आसा नीत. आमकां दया आसा वय, पूण आज पळया त्या दयेचो आमी दुरुपयोग करूं नजो. आमी जाणा जाय जे देव नितीदार जावन आसा, ताचे लागीं नीत आसा. देखून पळया, ह्या संवसारांत न्ही नीत ना. ह्या संवसारांत खंयसर नीत ना. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता, देव नितीवंत जावन आसा, ताचे लागीं सारकी नीत आसा. तो पक्षपाती नाही, तो कपटी नाही, तो स्वार्थी नाही, बगार तो संपूर्ण रितीन तो नितीवंत आणि नितीदार तो जावन आसा.
देखून पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता ताचे लागीं नीत आसा तो संपूर्ण. आमी आयकुया देवाचे उतार द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 30 आनी 2 आनी वोळ 4. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 4. खडप ताची कृत्यां संपूर्ण, सर्व ताच्यो वाटो नितीपूर्ण. तो फसयनातलो विश्वासी देव, तो नितीवंत आनी निश्कपट. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर सांगता खडप ताची कृत्यां संपूर्ण, तो नितीवंत, तो निश्कपटी देव, तो नितीदार. देखून पळया खडप आमकां कळटा न्ही खडप कितलें घट, खडप कितलें मजबूत आसा. खडप न्ही फुटयचे जाल्यार तितलें सुलभ ना. देखून पळया खडपा बरी ह्या ताच्या की श्रेश्ठ तो जावन आसा, तो संपूर्ण. ताच्या लागीं कितेंच अपूर्ण म्हणलें कांयच ना. देव अपूर्ण न्ही, आमी सगळीं अपूर्ण जावन आसा, पूण देव संपूर्ण तो जावन आसा. देखून हांगासर सांगता तो नितीदार, ताची कृत्यां संपूर्ण, ताचे लागीं कांयच उणें ना. जानवायेंत तो बरोवन आसा, मोगांत तो बरोवन आसा, सतांत तो बरोवन आसा, नितींत तो बरोवन आसा, कृपेंत तो बरोवन आसा, सगळ्यांत तो संपूर्ण जावन आसा. देखून ताच्या नांवान हांगासर आमी पळया जमल्या, ताका आयकूंक हांगासर आमी आयल्या. देखून संपूर्ण म्हणलेल्याक आमी आयकत आसतना आमी कितलेय कशी आसल्यार आमी ती संपूर्ण कांय जोडूंक जाता. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता ताचे लागीं नीत आसा, तो निश्कपटी, ताचे लागीं कपटपण ना. म्हणजे आज एक सांगता फाल्यां आनी एक सांगता, आज नेगी सत उलयता फाल्यां फट उलयता, आज बरो म्हणटा फाल्यां ते समाना म्हणटा, अशें न्ही. बगार एकच तो जावन आसा, ताचे लागीं कसलेच पक्षपात ना. तो सगळ्यांक एकाच रितीन पळयता. पळया त्या देखूनच आमी त्या देवाक लागीं सरता, त्या देखूनच त्या देवाची आमी आराधना करूंक फावो जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तो एकाच रितीन सगळ्यांक पळयता. ल्हानांक व्हडांक ग्रेस्तांक दुबळ्यांक सगळ्यांक तो एकाच रितीन तो पळयता. देखून पळया ताच्या नांवान हांगासर आमी मेळटा, हजर जाता, ताका आराधना करता, ताका मान करता. कित्याक मान करता गी म्हळ्यार तो बरो म्हणल्या खातीर, ताचे बरी दुसरो कोणूच ना. देखूनच ताका आमी मान करता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आज कितें जालां गी म्हळ्यार कालच्या दिसा हांगासर विनवणेच्या मागण्या वेळार हांगासर भाव आसा क्लिटस, ताणें एक बऱ्यांतलें बरें एक मागणें केलें. म्हणजे मागणें कशें गे म्हळ्यार आज साबार जण तरणाटे प्रत्येक जण म्हणटात कितें गे म्हळ्यार लायफ इज शॉर्ट, लायफ इज स्वीट. देखून एन्जॉय करा, देखून तुमी तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे जियेया. म्हणजे जिणी मोटवी आसा, दादोसकाय बघा, कितें जाय तें खरा, कशें जाय तशें जियेया. म्हणून अशें म्हणून तांकां जायतो वेळ विबाड करनासात. ह्या देवाक वळखूंक तांकां वेळ ना. देखून दया दाखय तांचेर, तांकां वळख दी म्हणून त्या भावान मागलें. देखून पळय आज कितें जालां गे म्हळ्यार न्ही, आज कुशलकाय बघा, हें जिवीत मोटवें, दुसरें जिवीत ना, एकच फावटी आमकां मेळचें. म्हाकाय थोडे फावटी सांगिल्लें आसा, पयले पुरो हांवें आयकल्लें आसा. म्हणजे आतां आमी संतोश ह्या कितें बऱ्यांतलें बरें खायना जाल्यार, बऱ्यांतलें बरें संतोश भोगिना जाल्यार आमी केदां भोगचें. उतार प्रेर जाता गे, तरणाटपणान आमी जाय जाल्लें खाय जाय, जाय जाल्ल्या जाग्याक वसा जाय, भोंवा जाय, तेणे वसा जाय, सगळ्यान वसा जाय. मागीर जायना, उतार प्रेर आयल्यार मागीर जायना, तरणाटपणार भोगी जाय, असले चिंता आपूं आज जायत्या जाणांत थंय आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 11 आनी वोळ 9. एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 11 वर्स 9. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार संतोषान जिये, तुजे तरणे प्रायेर तुजे काळीज उल्हासूं, तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे आनी तुज्या दोळ्यांचे आशे प्रमाणे सल. पूण ह्या सगळ्या विशयांनी देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण उगडास दवर. तरणाटपण संतोषान जिये, कुशलकाय बघू, कितें जाय तें कर, पूण मुखार थंयसर बरयलां ह्या सगळ्या विशयांनी देव तुका नितीक उबो करतलो म्हणून उगडास दवर.
देखून संतोष बघू कितें जाय तें कर, दोळ्यांच्या आशे प्रमाणे जिये, पूण ह्या सर विशयांनी तूं अन्याय करिनाका, या कोणाकी वायट करिनाका, कित्याक तुवें नितीदारा मुखार एक दीस उबें रावंक आसा म्हूण उगडास दवरू. नितीदार नीत करतलो आसा, ताचे मुखार आमी एक दीस एकल्यान उबें रावंक आसा म्हणून उगडास दवरू. देखून पळया, देव नीत करता. देखून ह्या संवसारांत नेंगी कुशळकाय भोगूनच आज जायते वायट जायते जावन आसा. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता ताचे लागीं नीत आसा, ताचे मुखार आमी उबें रावंक आसा. कोणेंच सुकोवंक जायना. नेंगी सुकोवंक जाता की कोणें सुकोवंक जायना. देवा मुखार हर एकल्यांनी रावंक आसा. त्या जाल्यार आमी नेंगी आमी कांय कोणाय लागीं कांय उलोवंक जायना. आमी सुकोवन गेलें अशें म्हणूंक जायना. बगार आमी जिवंत आसतनाच नेंगी ताची काकुळट मागोवन गी, या ताचे मुखार आमी खळते जावन गी, आमी ताची तावण कुरपा जोडी जाय. देखून पळया, देवा मुखार आमी उबें रावंक आसा म्हणून आमी जाणा जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत बरें जाता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, जेजूक वळखल्ल्यांची नीत जावची ना म्हणून सांगता देवाचें उतर. जेजून सांगलां नेंगी आमी आयकोया. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वळू 18. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 18. पुताक सतमंतल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. म्हणजे देवाच्या पुताक सतमानतल्याची नीत जावची ना. आतां आमी सगळीं जेजूक सतमानतात गिना, सगळीं आमी सतमानता नेंगी आमची नीत जावची ना म्हणून हांगासर जेजू सांगता. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वळू 10. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या निती सिंहासना हुजीर जरतेक उबें रावचे पडटले. पळया, कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या निती आसना हुजीर जरतेक उबें रावचें पडटलें. पळया, हांगासर सांव पावलो कोरिंथकारांक बरोवन सांगता जरतेक उबें रावंक आसा. तो लोक जेजूक वळखलो लोक जावं पुरो नेंगी जेजू विशयान तांणी आयकलां, जेजूचेर भावार दवरला, पूण तांचें जिवीत पळया जेजू सांगाता नांत ते, जेजू सांगाता जियेनांत. देखून सांगासर पळया, कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ लाभचे खातीर हर एकल्यान निती आसना हुजीर देवाच्या सिंहासना हुजीर त्या जेजून करच्या त्या झडते मुखार रावचे पडटलें. देखून पळया, बरें आनी वायट नेंगी जेजू लागीं आमी येता वय, नीत जायना वय, पूण पळया आमी कशें जियेता तें चड गरजेचें जावन आसा. आतां जेजूच्या नांवान नेंगी साबार जण कुरीस घालतात, या आपूण क्रिस्तांव म्हणून दाखयतात, नेंगी आमी जेजूची म्हणून सांगतात, पूण त्या नितींत त्या जेजू सांगाता जियेना जाल्यार जडती जातली म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. वायटांत आमी जियेल्यार आमची जडती जातली, खोटेपणांत नेंगी जियेल्यार जडती जातली म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार तो कोरिंथकारांत आसलो लोक तो नेंगी कितें पुरो करनासलो. पळया, तो लोक नेंगी तो लोक असल्या वायटांत आसलो की एकल्यान आपल्या मावशेक सुद्दां दवरून घेतला म्हणून थंयसर सांव पावलो सांगता, या थंयसर नेंगी जायते अन्याय करनासलो, आमाळ पियोनासलो, नाना रितीचे वायट तो करनासलो. देखूनच पळया, थंयसर सांगता तुमी सत्राय करा. कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ लाभोंक आसा. देखून जेजूक सत मांडल्यार पवना, ताचे सांगाता आमी जियेतना पळया, ताचे सांगाता आमी रावतना मात्र आमची जडती जावची ना, नाजाल्यार आमची जडती जातली. नेंगी आतां दोनूच अवकाश आसचे, सर्ग या यमकड. एकच आमी सर्गाक वचोचें नाजाल्यार यमकडाक. दुसरी वाट ना, शॉर्टकट ना, मदें उमको लावन रावंक ना, मदें खंयसर ऑप्शन ना. देखूनच पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता जेजूक सत मानून आमी जियेता जाल्यार आमी सर्गींच्या त्या राजाक आमी पावता. हे जेजूक सत मानिनासतना आमचीच खुशी करून वायटान आमी जियेता जाल्यार आमी यमकडाक वेता.
सुवार्ता क्लियर, दुसरे कांयच ना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, कुडीच्या जिवणान केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ हर एकल्याक लाबून आसा. बरें केल्ल्यांक नेंगी उगडापणाच्या बुकान बरयलां, जैतेवान जाल्ल्यांक प्रतिफळ आसतलो, जैतेवान जाल्ल्यांक नेंगी देव प्रतिफळ दितलो. देखून त्या खातीर आमी हर एकल्यांनी ते प्रयत्न करूंक आसा. देखून असो जेजूक सत मांड्यार पावना. अब्राहमान नेंगी देवाचेर बावर्त दवरलो, देवाचेर अखंड बावर्त दवरलो ताणें. हर एका वेळार नेंगी ताच्या पुताक बेटोवंक ताच्या उपरांत तो तयार जालो. पूण ताच्या पयलें पळया, तो पूत जल्मोवच्या पयलें, इजाक जल्मोवच्या पयलें तो कसो आसलो नेंगी, ताका देव कितें सांगता आमी आयकुया. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 17 आनी वळू 1. जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1. अब्राहमाक 99 वर्सांचे प्रायेर सर्वेस्पोर दिश्टी पडलो आनी ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव, म्हजे हुजीर चल आनी निश्कळंक राव. पळया, हांव सर पदवेदार देव 99 वर्सांच्या प्रायेर. अब्राहमाक केदला देव सांगता? 20 वर्सांच्या प्रायेर न्हय, या 30 वर्सांच्या तरणाटपणार न्हय, बगार 99 वर्सांच्या प्रायेर सांगता, म्हजे उजीर चल आनी निश्कळंक राव, कित्याक हांव सर पदवेदार देव. देखून आज थोड्यांनी सांगचें आसा न्ही, तरणाट्यांक मात्र तळण्यो. हांगासर पळया, अब्राहमाक 99 वर्सांच्या प्रायेर सांगता, म्हजे उजीर चल आनी निश्कळंक राव. कित्या खातीर म्हळ्यार नेंगी पळया, हर एकलो एक न्हय तर एका रितीन पळया, हर एकल्याक एक परीक्षा म्हणली जावनूच आसता, ल्हानांत हांव उतार प्राय पर्यंत मरता पर्यंत. देखूनच पळय हांगासर 99 वर्सांच्या प्रायर देव सांगता, म्हजे उजीर चल आनी निश्कळंक राव. म्हणजे कळंक नासतना जियोंक प्रयत्न कर, कळंक ते पयस कर, ताका कळीत आसा आनी देवाकी कळीत आसा कसले कळंक आपणांतय आसा म्हणून. अब्राहमाकी कळीत आसा आनी देवाकी कळीत आसा. देखून ते कळंक पयस कर, निश्कळंक म्हजे वजेर राव आनी ते जाला तुका बसयलेले फावो जातले, या तुका आशिर्वाद मेळटलो. म्हजे उजीर चल आनी निश्कळंक राव. पळया, 99 वर्सांच्या प्रायर देव ताका सांगता. ताचे मागीर पळया 100 वर्सांच्या प्रायर ताका इजाक जल्माता. नेंगी 100 वर्सांच्या प्रायर सेंच्युरी म्हणयत ते जाला इजाक जल्माता. आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 20 आनी 1 आनी वळू 5. जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5. इजाक जल्मातना अब्राहमाची प्राय 100 वर्सां. इजाक जल्मातना अब्राहमाचे प्राय 100 वर्सां. पळया, 100 वर्सांच्या प्रायर इजाक जल्मालो. 99 वर्सांच्या प्रायर देवान ताका सांगले, म्हजे उजीर चल आनी निश्कळंक राव. आनी तो निश्कळंक रावलो, कथावीन रावलो, या देवाक मानवून रावलो आनी 100 वर्सांच्या प्रायर ताका इजाक जल्मालो. पळया, आमकां देवाचो आशिर्वाद मेळा जाय तर आमी हर एकल्यांनी देवा वजेर निश्कळंक रावा जाय. कळंक म्हणजे वायट, देवाक मानवनातले आमी पयस करी जाय. त्या जाला मात्र देवाचो आशिर्वाद या देवातान आमकां बरेंपण जाता. पळया, अब्राहमाक हांगासर देवान बसयल्लें, देवान पयलेंच ताका बसयल्लें, तुजे मरिपात सर जनांगाचेर हांव आशिर्वाद घालतलो, तूं आशिर्वादीत जावन आसतलोय म्हणून देवान ताका बसयल्लें. पूण ताणें जोडलें 100 वर्सांच्या प्रायर. 99 वर्सांच्या प्रायर देवान ताका 17 दिली. देखून आज आमी नेंगी आमकां निश्कळंक रावूंक जायना जाल्यार देवाचो आशिर्वाद जोडूंक की आमकां जायना. निश्कळंक रावता जाल्यार देवाचो आशिर्वाद आमी जोडटा. देखून पळया, आज आमचे हातान कितें तरी उत्पन्न जाय नेंगी. आतां देव दिवंक तयार आसा. देव तयार आसा की ना? आमकां हर एकल्याक बरेंपण दिवंक देव तयार आसा. कितें जाय तें दिवंक देव तयार आसा. देव कांय सांगता न्ही, देवाचो हात मोटवो न्हय, ताचे हात तारण करूंक सकाना तितले मोटवे न्हय, या ताचे कान बेरे न्हय, आयकूंक सकाना तितले बेरे न्हय. देखून पळया, आज आमचे थंय तें उत्पन्न जाताना तो भावार्थ गी, ते बरेंपण गी, कितें आमचें उत्पन्न जाय आमी आयकुया. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळू 17. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. तर
संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. संदेश ऐकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळटा. देखून आज क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आयकत आसतना आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. आज भावार्थ उत्पन्न जाला की आमचे थंय संदेश आमी आयकोन आसा हांगासर. संदेश परगट जावनूच आसा. क्रिस्ता विशयांतलो असो संदेश आमी आयकोन आसा. आज आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाला की भावार्थ उत्पन्न जाला जाल्यार पळया देव खंडीत आमचे जिणेंत आसा. आमकां कितेंच उणें जायना. देखून संदेश आयकल्ल्याचो परिणाम आज आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाय. कित्याक देव विश्वासीपण आशेता. ताचे लागीं नीत आसा, ताचे लागीं सत आसा. पूण आज आमचे तावणे विश्वासीपण आज आमचे थंय तो भावार्थ उत्पन्न जाताना त्या जाल्यार मात्र देव आमच्या जिणेंत काम करन आमच्या संगात आसा. देखून पळया संदेश आयकत आसतना हें सगळें जाता. नाजाल्यार आमकां कांय करूंक जायना. न्ही आतां आमी सोम्याची सेवा करी जाय तर, सोम्याक आमी मांडवा जाय तर, सोम्या खातीर आमी कितें तरी त्याग करी जाय तर तो संदेश आमी आयकोन तो भावार्थ आमचे ते उत्पन्न जाल्यार जाता. ना तर खंडीत जायना, खंडीत जायना, साध्यच ना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता तुमी आयकलां जाल्यार रक्तस्रावाची स्त्री आसा न्ही पवित्र पुस्तकांत. देखून पळया त्या रितीन आमचे थंय तो भावार्थ उत्पन्न जाला जाल्यार तिने जेजू विशयांत आयकल्लें. जेजू कोण म्हणून तिने आयकल्लें आनी जेजूचे सकत कितें म्हणून ती जाणा जाल्ली. देखून ती कितें करता लोकां जम्यांत रिगोवन जेजूचे आंगवस्तर ती आपडटा. फकत ताचे आंगवस्तर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणलो भावार्थ तिचे थंय आसा. देखून तिच्या त्या भावार्था वरवीं ती बरी जाली म्हणून आमकां आयकोंक मेळटा. आमी आयकुया मार्कस वंजेल अवस्वर 5 आनी वळू 20 आनी 7. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 27. तिने जेजू विशयांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगोवन ताच्या पाटलान ती गेली आनी ताचे आंगवस्तूर आपडलें. तिने जेजू विशयांत आयकल्लें. पळया आज जेजू विशयांत आयकोवचें कितलें गरजेचें न्ही. आमी जेजू विशयांत कितलें आयकता पळया तितलो आमचें ते भावार्थ उत्पन्न जाता. जेजू विशयांत आमी आयकना जाल्यार आमचें ते भावार्थ उत्पन्न जायना. हांगासर ह्या स्त्रियेन 12 वर्सांत कश्टांतले ह्या स्त्रियेन पिड्यांत वळवळतले ह्या स्त्रियेन जेजू विशयांत आयकल्लें. जेजू विशयांत आयकोन तिचे ते एक भावार्थ उत्पन्न जाल्लो. तिची परिस्थिती बरी नातली. एका सायडीन पिडा तिका आनी एका सायडीन लोकांचे खेट थंयसर आसा. जेजू फाटल्यान वचोंक तितलें सलीस ना. स्त्रियांक त्या काळार न्ही जुदेवांच्या त्या काळार स्त्रियांक वचोंक जायना म्हळ्यार लोक सोडिना न्ही. तांकां घरा रावंक मात्र, तांकां भायर येवंक ना, गुलामपण. पूण जाल्यार पळया जेजू विशयांत तिणें आयकोन लोकांच्या खेटींत लोकांच्या जम्यांत रिगोवन तिणें जेजूचे आंगवस्तर आपडलें. फकत ताचे आंगवस्तर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें काळजांत सत मांडलें. पळया त्या वरवीं ती बरी जाली. देखून आज तिचे ते विश्वासीपण तिचे ते भावार्थ उत्पन्न जालो. देखून तिका ते भलायकी फावो जाली. तिचे कश्ट म्हणजे ती पिडा जेजून काडून सोडली. पळया जेजू तिका कितें सांगता त्याच अवस्वरांत वळू 30 आनी 4. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 34. तवळ जेजू तिका म्हणालो दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वस आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वस आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. पळया तिचे तें तो भावार्थ आसलो. तिचे थंय तें निंगीत जेजू खंडीत म्हाका गूण करूंक शकतास म्हणली ती अखंड पातयेनी ती खात्री तिका आसली. देखून हांगासर आमी आयिल्ल्या वेळार न्ही आमी देवाचें उतर आयकोन आमचें तें तो भावार्थ उत्पन्न जाताना आज आमच्या भावार्था वरवीं सगळें बरेंपण जाता न्ही. आनी कोणें मागल्या वरवीं जायना. केवळ मागण्या वरवीं आरिगाराक जावं पुरो ताका 4 जाणांच्या त्या भावार्था वरवीं जालें. 4 जाणांनी हाडलें ताका उखलून.
त्या वरवीं जालें. कोणाक पळया साथ दिना, देवाचें उतर आयकोंक साथ दिना. कोणाक पळया कोण पळया न्हिदिल्या कडेन आसात, कोण पळया तांकां वाट ना, तसल्या खातीर जाता. आतां कोण पिडेस्त आसा जाल्यार, कोणाक देवाचें उतर आयकोंक अवकाश ना जाल्यार तसल्या खातीर आमी मागल्यार तांकां बरें जाता. पूण आमकां साध्य आसतना आमी त्या भावार्थान लागीं सरतना पळया तुज्या भावार्था वरी तूं बरी जाली, समाधानेन वच म्हणून जेजू तिका धाडटा. देखून आज आमच्या भावार्था वरी आमी बरी जाता. हेरांच्या मागण्याच्या की चड आमच्या भावार्था वरवीं आमी बरी जाता म्हणून पळया आमकां कळीत जाता. देखून आज पळया आमी कितें तरी करी जाल्यार आतां आनी पेद्रू आसा, ताणें जाळ दर्याक गळीज जाल्यार जेजून सांगिल्ल्या वेळार गळीज जाल्यार ताका सवाल करीत आसले न्ही, हांव इतल्या वर्सांत हांव पागी जावन आसा, म्हाका मासली खंयसर आसा, कशें आसा, सगळें म्हाका कळीत आसा म्हणून ताणें सवाल करीत. पळया थंयसर आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवस्वर 5 आनी वोळ 5. लूक चॅप्टर 5 वर्स 5. तवळ सिमाव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता. मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टाल्या, तरी पूण तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयता. तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयता म्हणून हांगासर पेद्रू सांगता. ताचे पयलें थंयसर 3री वोळ 5 वर्स 3. तांतले एक दोणीर चडून ती सिमांवची दोण तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटोवन रावोंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोणीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. पळय हांगासर तडी थावण, ताच्या पयलें तडी थावण थंयसर इल्लेशे मुखार सुटोवन रावंक सांगलें. कित्याक म्हळ्यार लोक न्ही तडीक लागून आसल्यार दोणीच्या वयल्यान पडटा, अशें पुरो जाता न्ही. देखून इल्लेशे सुटोवन रावून दर्या थावण म्हणजे दोणी थावण सिमांवच्या दोणीर बसोवन जेजून लोकांक शिकोवन दिवन आशिल्लो. त्या पेद्रू आयकोन आशिल्लो. जेजू शिकोवन दिता आसतना पेद्रू आयकोन आशिल्लो. देखून ताचे थंय तो भावार्थ उत्पन्न जालो. देखूनच पळया ताणें कितें सांगलें न्ही, सोम्या तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयतां. सगळी रात हांव कश्टालो, सगळी रात हांवें प्रयत्न केलें, सगळें हांवें केलें, प्रयत्न पुरा केलें, म्हज्यान कितें जाता तें सगळें हांवें केलें, पूण हांवें कांयच धरूंक ना. तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयतां. पळया ती उतरां आयकत आसतना ताचे ती भावार्थ तो उत्पन्न जालो. खंडीत आतां म्हाका जायना जाल्यार ह्या सोम्याच्या उतरां मारपाक साध्य जाता. मासली खंडीत मेळटा. आतां खंडीत जाता म्हणली ती पातयेनी पेद्रू थंय आयली. देखूनच पळया आज तो भावार्थ आमचे ते आयल्यार मात्र ते बरेपण आमकां जावंक शकता. देखूनच हांगासर आमकां कळीत जाता आमचे थंय न्ही देवाची नदर आमचेर आसा, पूण आमचे मरेफात देवाक एक जाय. आज आमी ताचेर अखंड विश्वास दवरलेले देवाक जाय, अखंड पातयेनी दवरलेले देवाक जाय. ताद्याला मात्र आमकां ते देवात हांव कितें मेळटा तें आमकां जोडूंक जाता, नाच तर जायना. देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता देव पक्षपाती न्ही देव पक्षपाती करिना, पूण कोण देवाक मानवण चलता कोणी तो जावं दी. देवाक मानवण चलता जाल्यार ताका खंडीत देवान पळया कितें बसयला ती सोडवण ती सुटका फावो जाता. कर्नेलाच्या घरा पेद्रू गेल्लो न्ही, सिमा पेद्रू गेल्लो कर्नेलाच्या घरा गेल्लो. कित्या खातीर गेल्लो थंयसर म्हळ्यार थंयसर ताका धाडिल्लें न्ही तो संदेश आयिल्लो कर्नेल नांवाच्या एका घरा वस्तू. आनी कर्नेलाकी मागण्यार देवान सांगलें सिमाव म्हणलें एकल्याक आपय, ताका आपय तूं, तो तुका एक संदेश दिता, तो तुवें आयका जाय, तो सतमाणी जाय, त्या जाल्यार तुका सोडवण मेळटली म्हणून देवान ताका सांगिल्लें. पळया थंयसर वर्ते अजाप जाता, म्हळ्यार जायतो लोक सम्याक वळखता थंयसर. पळया त्या जाल्यार पेद्रू कितें सांगता आमी आयकुया. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 10 वोळ 30 आनी 4 तावण 30 आनी 5 पर्यंत. Acts chapter 10 verse 34 to 35. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोन चलता
आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. पळय हांगासर सांगता तो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता. आज न्ही देवाक भिवून चलचें म्हळ्यार कितें? सारकें आसा तें करचें, कितेंय करचें न्ही. कितें सारकें आसा, कितें बरें आसा तें आमी करता आसतना देवाक भिवून चलचें म्हळ्यार हांगासर आयिल्ल्या वेळार आमी भिवचें न्ही. बगार देवा मुखार कितें सारकें आसा तें आमी करता आसतना पळया तो कोणीय जावं दी देवाक भिवून चलतलो तो देवाक मानवता. देखून सांगासर पळया पेद्रू सांगता देव पक्षपाती न्ही, तो पक्ष घेना. बगार तो नितीच्या पक्षेन आसा, तो सताचे पक्षेन आसा. आमी ताका मानवण जियेता जाल्यार आमी नीत आमी पाळटा जाल्यार आमच्या जिणेंत आमकां ती सोडवण जावन दी, सुटका जावन दी तो देव दिवंक शकता. देखूनच पळया कर्नेल अन्य जातीचो म्हणून देवान पक्षी म्हणजे ताका इल्लोशें पयस करूंक ना. बगार ताचे थंय आशिल्लें न्ही हेरांक ते दान धर्म करचें गी, हेरांच्या गरजांत पावचें गी, बरें मोण ताचें थंय आशिल्लें. देखून ताका पळया त्या सोडवणे खातीर देवान तें भाग फावो केलें. ताका मात्र न्ही संदेश थंयसर परगट करता आसतना हर एकल्याचेर पवित्र आत्मो देवण आयलो. देखून आज पवित्र आत्मो कसो येता गे म्हळ्यार संदेश आयकोन आसतना येता. देवाचे उतार आमी आयकोन आसतना तो पवित्र आत्मो आमचेर देवून येता. न्ही आमी संवसारांत घुवण आसतना बगार देवाचे उतार आमी आयकोन आसतना तो पवित्र आत्मो आमचेर देवून येता, ती सकत आमचेर देवून येता आनी आमकां बगता सोमी म्हजे लागीं उलयता, आमकां बगता सोमी म्हजो मोग करता, आमकां बगता सोमी म्हज्या सांगात आसा, सोम्याक हांवें लागीं सरा जाय, जेजूक हांवें लागीं सरा जाय, तें जाल्यार आमकां बगता. देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता देव पक्षपाती करिना. देखूनच आज पळया जायतो लोक नेंगी इतर धर्माचो लोक आज जेजूक वळखोन आसा. जायतो लोक नेंगी साक्ष दिवन आसा जेजूस सोमी तोच देव म्हणून जायतो लोक आज साक्ष दिवन आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार तांकां तो संदेश सोम्यान फावो केला, ते सोम्याक वळखल्यात. देखून सोम्याक वळखलो सोम्याक कसो साक्ष दिता. देखून आमी हर एकल्यांनी सोम्याक वळखा जाय, सोम्याक साक्ष दिवंक आमी शकता. देखूनच देव पक्षपाती करिना म्हणून आमी आयकलें. ताचे थंय कसलेंच पक्षपात ना, तो सर्वांक नेंगी सगळें दिता. तो आतां जेजू आयिल्लो केवळ क्रिस्तांवां खातीर मात्र गी, या पुनरुत्थान आसल्या खातीर मात्र गी. बगार तो आयिल्लो संवसारांत आसल्या हर एका मनशा खातीर. आमी आयकुया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 16. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. पळया देवान संवसार असो असोय मोग केलो की. संवसार असो सांगल्यार नेंगे संवसारांत जायते आसा, मन जाती आसात, पेटे आसात, माजरां आसात. नेंगे थोड्यांक रितीरेक घेवंक जावं पुरो पेटे या माजरां सोडिनात. नेंगे थोड्यांनी कालच्या दिसा मागला म्हणजे माजरां पेटे रितीरेक घेवंक सोडिनात म्हणून. देखून पळया माजरां असो, पेटे असो, मन जाती असो न्ही, बगार हर एका मनशा असो देवान असोय मोग केलो की. देखून संवसारांत आसल्या हर एका मनशा असो देवान असोय मोग केला म्हळ्यार आपल्या एकल्याच पुताक ताणें धाडला सर्वां खातीर. आतां जेजू केवळ म्हजो मातृगी या आमचो मातृगी, तो सर्वांचो जावन आसा. सर्वां खातीर तो सोडवण दिवंक या ती सुटका दिवंक ताणें रगत वारयल्लें जावन आसा. थोड्या मनशां खातीर मात्र न्ही, या पथकांत आसलेल्यां खातीर थोड्यां खातीर मात्र न्ही, हर एका मनशा खातीर ताणें रगत वारयलां. देखून देवान संवसाराचो असोय मोग केला. असोय मोग केला म्हळ्यार ताचे बरी दुसरें कोणूय मोग करूंक ना, कोणूच मोग करूंक शकना. देखून संपूर्ण कंप्लीट मोग, या सारको मोग, बऱ्यांतलो बरो मोग देवान हर एका मनशाचो केला. हे सत कळीत नासतना जायतो लोक नेंगी ताचे लागीं म्हाका मोग मेळटा, हाचे लागीं म्हाका मोग मेळटा, थंय गेल्यार म्हाका मोग मेळटा, हांगा गेल्यार म्हाका मोग मेळटा अशें सोदून आसा. पूण खंयसरी आमकां सारको मोग मेळना. तो केवळ जेजू तावन मात्र आमकां मेळचो जावन आसा. देखून पळया जेजूक आमी लागीं सरतना तो खरो मोग आमकां मेळटा, ती सोडवण आमकां मेळटा, ती सुटका आमकां फावो जाता.
देखून ती सुटका आमी जोडताना नेंगी आमी स्वतंत्र जाता देखून देवान आमचो हर एकलो मोग केला देखून आमी चिंचे न्ही म्हणजे कोणी एकलो अस्कत कोणी एकलो नेंगी आतां थोडे पटी आमकां अशें बगोंक पुरो थोड्यांक जावं पुरो भयंकर नेंगी भावार्थान मागणें करूंक येता थोड्यांक जावं पुरो इल्लेशें नेंगी तांकां कळीत जायना पूण हर एकल्याक देव शिकयता गी ना तो पवित्र आत्मा शिकयता गी ना खंडी शिकयता प्रेरण दिता देखून आमी कोणाक कोणी अस्कत या कोणी बोरो म्हणून आमी चिंचे न्ही कित्याक सर्वांचो तो मोग करता सर्वांक तो आदार दिता होंदोन आसा ते कशें की म्हळ्यार हांवें ओडोळ सांगलें नेंगी आमचें ते भावार्थ उत्पन्न जाल्यार मात्र तें जाता ना जाल्यार साध्यच ना देखूनच आमचें तें उत्पन्न जाय जे भावार्थ तें जाल्यार जाता देखूनच पळय सर्वांक ताणें आपयलां कश्ट येयल्या सर्वांक ताणें आपयलां मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 येया मोजे सरशी समेस्त तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो येया तुमी समेस्त एकलो न्ही येया कश्ट तेल्यानो तूं ये तो नाका वो मात्र येवन दी तशें न्ही कश्ट तेल्या समेस्तानो म्हजे सरशी येया म्हणून जेजू आमकां हर एकल्याक आपयता देखून पळया देवाचे तर हांगासर सांगता कश्ट येयल्यानो येया म्हजे सरशी वजन वोवयतल्यानो वजन आज नेंगी जावं पुरो थोड्यांक नेंगी कळीत ना हांगासर आमी सगळीं बसून आसा नेंगी एकल्याच्या जिणेंत कितें पुरो घडलां कसलें पुरो वजन आसा कसलें पुरो आसा कोणाक कळीत ना पूण देवाक कळीत आसा देखून जेजून सांगलां येया म्हजे सरशी समेस्त कश्ट येयल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो तो आमकां विशेव दिता म्हणजे समाधान दिता शांती दिता देखून हर एकल्याक अवकाश आसा हर एकल्याक आसा कोणेच म्हाका ना म्हणून चिंचे न्ही हर एकल्याक आसा देखूनच ताणें आपयलां हे जेजूचें आपोवणें जेजू आपयता आसतना नेंगी आमी कोणेच येवंक ना बगार ताका आमी लागीं सरचें देखून तो आमकां हाळू करता ताचे लागीं मात्र ती सकत आसा आमचें वजन हाळू करचें या आमकां बरें करचें या आमकां नितळ करचें या पवित्र करचें आज पळया आमकां ताणें हाळू केल्ल्या वरवीं आज आमी नेंगी आमचें जिवीत बरें जालां देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता नाजाल्यार कितें जाता नेंगी वजन आसल्यार देवस ना म्हणून आमी म्हणटा नेंगी आतां प्रेजनरशीप चलयता आसतना नेंगी ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां म्हणजे ती उतार प्रेची माय नेंगी अर्गां दितली सकाळी अर्गां दितली संजेरी अर्गां दितली हर एका वेळार नेंगी सकाळी मागतली संजेर अर्गां दितली पूण कुशी नासलो शेजारी नेंगी तिका दुर्सातलो देव ना म्हणून पूण पळया तो निमाणें हाण दिताना नेंगी तूं इतलो धरून जाल्यार तुजेच मरिपात जाल्यार देवान पळया म्हाका आदार दिलो म्हण त्या घडये तिणें देवाक अर्गां दिली देखूनच हांगासर सांगता वचन हर एकल्याचें वचन तो हाळू करता हर एकल्याक तो विशेव दिता विशेव ताचे लागीं आसा देखूनच तो सर्व मरिपात वावुरता हर एकल्या मरिपात वावुरता एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 6 एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप सक्टां प्रास तो वर्तो तो सर्व मुखांत्र वावुरता आनी समेस्त थंय जियेता तो एकलोच वर्तो तो सगळ्या मरिपात वावुरता आनी समेस्त थंय जियेता की ना कोणा थंय जियेता हर एकल्या थंय हांगासर तुमी बसून आसात पळया तुमच्या हर एकल्या थंय तो जियेता हर एकल्या सवे तो आसा देखून आमी चिंचे न्ही वो ताचे सांगाता मात्र आसा हाचे सांगाता मात्र आसा मागणें करतल्या सांगाता मात्र आसा हांव मागणें करिना देखून म्हज्या सांगाता तो ना न्ही हर एकल्या सांगाता तो आसा हर एकल्या सवे तो जियेता म्हणल्याक बायले एक सुचाण जावन आसा आज आमच्या कुडींत स्वास आसा न्ही हो स्वास कोणें दिला आमकां देवान दिला स्वासा रुपार देव आसा घेना आसा देखून आमी भिवची गरज ना देखून पळया आमी ताका वळखत आसतना ताचो खरो आदार आमकां मेळटा देखून सर्व मरिपा तो जियेता तो एकलोच जावन आसा देखून समेस्त मरिपा तो काम करूंक शकता ताका ती सकत आसा देखून ताच्या सक्ते खाळ आमी येता आसतना आमी भळवंत आमी जाता देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता आपयलां ताणें जायत्यांक हर एकल्याक आपयलां नेंगी हांगासर आसल्या हर एकल्याक ताणें आपयलां
जायतो लोक येदलो पर्यंत रितीर करून देवाचे तर आयकोन नेंगी गेला तांकां आपोवणें आसलें पूण विंचून काडिल्ले थोडेच म्हणून पळया जेजू आमकां सांगता मातेवस वांजेल अवस्वर 22 आनी वोळू 14 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 14 कित्याक आपयलेले साबार आसात पूण विंचून काडिल्ले थोडेच आपयले साबार आसात देवाचे उतर आयकूंक येतलो जोमो लोक साबार आसा पूण विंचून काडिल्ले थोडेच देखून पळया आमकां समजता विंचून काडला थोड्यांकच आपयलां जायत्यांक जाल्यार आपोवणें हर एकल्याक आसल्यार विंचलां थोड्यांकच म्हळ्यार हर एका रितीन जावं पुरो विनवणेचे मागणे करूंक जावं पुरो हांगासर सेवा करूंक थोड्यांकच विंचलां आपोवणें हर एकल्याक आसा देखून पळया ताणें विंचलां ताजे सांगात रावंक म्हळ्यार आतां सेवा केल्ल्या दक्षान आमी सोम्या सेवे आसा म्हणूंक जायना पूण सोम्या सांगाता जी येता जाल्यार आमी सोम्या सांगाता आसा हांगासर सेवांत नांव म्हणल्या दक्षान आमी सोम्या सांगाता नांव म्हणलो अर्थ न्ही सोम्या सांगात आमी जी येता जाल्यार आमी सोम्या सवे आसा सेवा म्हळ्यार आमी जेजूक वळखल्याक न्ही आतां जेजून आमच्या खातीर बलिदान भेटयलां त्या खातीर आमी आमची एक ल्हानशी एक समर्पण आमची ल्हानशी एक सेवा म्हणून आमी ताचो मोग जाणा जावन त्या खातीर मुखार सरचे तितलेंच तो मोग उत्पन्न जाय त्या जाल्यार मात्र आमी त्या सोम्याक मानवता देखून पळय हांगासर आपयले साबार आसात आपयला हर एकल्याक सांगता न्ही तुजें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार आसा तुजे वणटी म्हज्या दोळ्या मुखार आसात तूं म्हज्या दोळ्या मुखार आसाय तुका लिपोवंक जायना खंय गेल्यार हांव तुका पळयता म्हणून देव सांगता की ना सांगता तो देखून पळया ताणें हर एकल्याक आपयलां पूण विंचलां थोड्यांकच म्हळ्यार ते आपोवणें मेळचें नेंगी भोव थोड्यांक सर्गींच्या राजाक वेतानाय नेंगी जमो वेता गी सांगता न्ही आशीर दर वटेन भितर सरा म्हणून ताचे पयले जायते परीक्षा जावंक आसा नेंगी परच्या आमी आयकलां म्हणजे कश्ट आनी दगदवण्यो परीक्षा पुरो जाताना आमी तीर रावता जाल्यार त्या जाल्यार मात्र आमकां ते भाग फावो जाता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता खोट्या मनशांक ताचे लागीं आसरो ना प्रामाणीक मनशांक ह्या नितीन चलतेल्यांक नीत सोदतेल्यांक सत सोदतेल्यांक देवाक सोदतेल्यांक मात्र आसरो आसा किर्तन 5 आनी वोळू 4 साम 5 वर्स 4 वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो देखून पळया सारकें आयका देवाचे उतार खोट्या मनशाक आसरो ना वायटांत जियेतल्यांक नेंगी वायट सांडिना जाल्यार आसरो मेळना देखून खोट्यापणाचो देव मोग करिना वायटाचो देव मोग करिना पथकाचो देव मोग करिना खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो नितीवंत मनशांक मात्र आसरो आसा नीत सोदतेल्यांक सत सोदतेल्यांक प्रामाणीकपणान जियेतल्यांक आसरो आसा देखून खोट्या मनशाक आसरो ना खोट्यापणान जियेतना आसरो ना वायटान जियेतना आसरो ना मनशाचो आसरो मेळोंक पुरो थोडे तेंप पुणेंगी वायटान जियेतल्यांगे संवसारांत थोडो तेंप आसरो मेळोंक पुरो व्हड व्हड अधिकारांची वळख आसल्यार पयशे आसल्यार अधिकार आसल्यार नेंगी त्या जाल्यार आसरो मेळोंक पुरो संवसारांत जियेतना फोट आसल्यार नेंगी तशें चलोंक पुरो पूण खोट्या मनशांक म्हणजे देवातय आसरो ना संवसारांत तात्कालीक आसरो सैतान दिता तात्कालीक आशिर्वाद सैतानी दिता पूण खरो आशिर्वाद दिता देव मात्र देखूनच पळय हांगासर सांगता खोट्या मनशाक देवा थंय आसरो ना देवाचो सांगात मेळना देखूनच आज आमी वायटा थावन आमी सुटचे कितले गरज आसा पळया वायटाचो द्वेश आमी करता आसतना देवाचो आसरो आमकां मेळटा नाजाल्यार आसरो तूं म्हजो म्हळ्यार तो आसरो जायना देखूनच आमकां देवाचे उतार सत्राय दिता देव म्हळ्यार नेगी तो पवित्र ताचे दोळे निर्मळ आनी ताका अन्याय पळोवंकच जायना देवाक कसलोय अन्याय पळोवंक जायना देखून हांगासर विनवण्याच्या मागण्यांत आसा अर्दे वर म्हणजे देवाची काकुळत मागोवंक आसा म्हणजे आमी काकुळत नेंगी आमच्या उतराणी जावं पुरो करण्यांनी जावं पुरो सालींद जावं पुरो आमी पातां केला जाल्यार ताची काकुळत आमी मागोवंक आसा त्या जाल्यार ताचो आसरो आमकां मेळटा देखून पळया हबक्कूब प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळू 13 हबक्कूब चॅप्टर 1 वर्स 13
तुझे दोळे इतले निर्मळ की अन्याय तुज्यान पळोवंक जायना. तुझे दोळे इतले निर्मळ, इतले म्हळ्यार ते बरे गी, पवित्र गी, अन्याय म्हणलो तुज्यान पळोवंकच जायना. आज आमी चिंती येता न्ही की संवसारांत इतले पुरो वायट जाता, इतले पुरो अन्याय जाता, इतले पुरो जावन आसा. देव कांय करिना गी, देव न्हिदोन आसा गी, अशें आमी चिंती येत. पूण पळया, देव सगळें पळोवन आसा, सगळें पळोवन आसा, आमकांय पळोवन आसा. सगळें संवसारांत घडचें सगळें देव पळोवन आसा. ताका अन्याय पळोवंकच जायना, अनित पळोवंकच जायना. देखून पळया, आज आमी त्या अन्याया थावन आमी भायर येवन जिवचें कितलें गरजेचें. देवाक अन्याय म्हणलोच पळोवंक जायना, कसलेंच वायट म्हणलें पळोवंक जायना, अनित म्हणली पळोवंक जायना देवाक. देखूनच पळया, देव सकला येयल्लो इजिप्ताच्या गुलामपणांत. लोक कश्टांत आसतना देव सकला येयल्लो, कित्याक ताका पळोवंक जावना आपली परजा कश्टांतना. आपणें विसरून काडलो लोक कश्टांतना देवाक पळोवंक जावना. देखून आजय आमी अन्यायाक वळख जावन कोणी कश्टांत जाल्यार नेंगी ताणें कितें करीत, धैर्य काडून घेवचें, धैर्यान जियेचें, देवाचेर विश्वास दवरून जियेचें, कित्याक देव पळोवन आसा. तुका जाल्लो अन्याय, तुका जावचें अनित, तुका जावचें कश्ट, सगळें देव पळोवन आसा. देखून तुवें धैर्यान जियेचें, कित्याक म्हळ्यार तो तुका नीत करून दिता, संवसारांत नीत ना. देखून सांगासर सांगता, तुजे दोळे इतले निर्मळ की अन्याय म्हणलो तुज्यान पळोवंकच जायना. देखूनच पळया, एक पडी देवदूतांनी सांगलें आसा न्ही, गोवांचे आनी नेराचे वेपारींत देवदूतांनी सांगलें आसा, आमी वचोन ते बुड्डून नेर पुरा हुमटून काडून रास घालुवे म्हणून देवदूतांनी विचारलेलें आसा. त्या धाला नेंगी त्या बापान सांगलें, नाका, तुमी नेर बुड्डितना गोवी सांगाताच उमटिशात. देखून लुवण पर्यान दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवतेल्यांक हांव सांगतालो, पयले नेर एकठांय करा आनी उज्यांत घाला, उपरांत गो म्हज्या तुप्यांनी भरा म्हणून. देखूनच पळया, तो नीत करता. आमी भिवची गरज, आमी नीत करचें न्ही, आमी कोणाची जर्ती करचें न्ही, आमी कोणाकी अपराधी म्हणून तीर्प दिवची गरज ना. बगार देवच सगळी नीत करता, कित्याक तो नितीदार जावन आसा. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता, आमी कितें करी जाय नेंगी. दाविद्र्यान पाता केलें नेंगी, दावीद राय पळया, ताका देवान विसरलें, राय जावन, फुडारी जावन, मुखेली जावन देवान ताका विसरलें, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन ताका भरिल्लें. जाल्यार पळया, ताणें कितें केलें नेंगी, त्या उर्याक लगड काडलो, उर्याच्या बायलेस अत्याचार केलो, व्यभिचार केलो, पाताक केलें नेंगी. त्या खातीर पळया, ताका नातान प्रवादी दाखोवन दिता, तुवें वायट केलाय म्हणून. वपार, बरी एक वपार सांगून ताका दाखोवन दिता ताचे पाताक. त्या दला तो नेंगी दावीद राय सांगना, आदावन आनी येवेन सांगल्या बरी नेंगी, सरपाण दिलें, आदावण दिलें, स्त्रियेन दिलें, अशें एकामेकाचेर आरोप तो कोणाचेर घालिना. बगार काकुळत म्हजी कर समया म्हणून तो सांगता. पळया, किर्तन 50:1 आनी वोळू 1, साम 51:1. काकुळत म्हजी कर देवा, तुज्या थीर मोगान, तुजे व्हड दयाळायेन अपराध म्हजे पुसोवन काड. काकुळत म्हजी कर देवा, हांवच सुकलां नेंगी, हांवच सुकलां, म्हजी काकुळत कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुजे व्हड दयेन अपराध म्हजे पुसून काड म्हणून पळया, तो कळतेपणान वळखता. देवा मुखार तो ताचे पाताक वळखता. देखून आज आमी पाताक वळखता आसतना देव आमची काकुळत करता. काकुळत कर समया म्हणून आमी ताच्या मुखार आमकांच आमी खळती करता आसतना देव खंडीत आमची काकुळत करता. ताची काकुळत व्हड जावन आसा, ताची दया व्हड जावन आसा. ह्या खातीर ताची काकुळत जोडून आमी बरें जिवीत आमी जिवच्या खातीर. न्हय काकुळत आसा, दया आसा म्हणून पाताक करनस जिवंक न्हय, वायट करनस जिवंक न्हय, अन्याय करनस जिवंक न्हय. बगार ताची काकुळत जोडून उपरांत बरें जिवीत जिवच्या खातीर ताची काकुळत आसा. देखून हांगासर दावीद राय म्हणटा, म्हजी काकुळत कर, तुज्या तीर मोगान, तुजे व्हड दयाळायेन म्हजी काकुळत कर म्हणून तो काकुळत मागता. देखून आमी हरएकल्यानी ती काकुळत मागतना पळया, देव खंडीत काकुळत करता. कित्याक ताणें ताज्या पुताकच धाडला, कुर्साचें बलिदान त्या पुता मरिपात भेटयलां. वडोळू आमी आयकलां न्ही, बलिदान आमी भेटोवची गरज आसा गी? गरज ना. जेजून बलिदान भेटयलां, आपल्या एकल्याच पुताक ताणें धाडलां, बलिदान भेटयलां. देखून बलिदानाची आतां आमकां गरज ना. बगार आमी ताचे लागीं येवचें, ताचे लागीं वळखोवचें
आनी उपरांत आमी बरें जिवीत जिवचें गरज आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सत्राय दिता, ताची काकोळट मागतना खंडीत देव काकोळट करता. देखून पळया, देव आज आमी चिंताव न्ही देव कित्याक सोंसणीक येना आसा. देव सोंसणीक न्ही, देवा तितलो सोंसणीक कोणी आसा गी? कोणूच ना. देखून देव अपार सोंसणीक जावन आसा. तो सोंसणीकायेन वाट पळोवन आसा. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 9. 2 Peter chapter 3 verse 9. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बासोवणी पाळोवंक गळाय करिना, पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाये, बगर समेस्तांनी आपणा थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. आमी कितें जावन नजो नास जाय गी. आमी थोडे फुडें सांगूंक पुरो की तो नास जावन दी, हो नास जावन दी म्हणून. पूण पळया, देव सांगता तुमी कोणेच नास जायनाये, बगर समेस्तांनी आपणा थंय परता जाय म्हणून ताची खुशी जावन आसा. देव दीग सोंसणीकेन राखून आसा. देव कितलो सोंसणीक पळया, कितलो सोंसणीकेन तो राखून आसा. दीग सोंसणीकेन, लांब सोंसणीकायेन. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पळया, देव राखून आसा, राखून आसा. वेचीक पुताक बापूय राखून आसल्या बरी, तो सरस्पर देव आमकां हर एकल्या खातीर राखून आसा. दीग सोंसणीकायेन, ताची सोंसणीकाय वर्ती, ताची दया वर्ती, ताचो मोग वर्तो तो राखून आसा. ह्या खातीर देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता दीग सोंसणीकाय. देखून वर्ती ताची सोंसणीकाय म्हणजे सगळ्यांचेर आसा. न्ही आतां आमी वळखल्या, पूण जायतो लोक वळखणांतलो लोक आसा गी ना? आसा. जेजूची वळखूच ना. जेजूचें नांवच परगट जायनातले थोडे देश, थोडे गांव आसात. त्या खातीर देव राखून आसा. थंयसर वचून म्हजी सुवार्ता पावा जाय, हर एकल्याक मेळा जाय. आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याक मेळा जाय, हर एकल्याक जेजूची वळख जाय जाय म्हणून तो सोंसणीकायेन राखून आसा. देखूनच पळया, त्या खातीर देखूनच जावं पुरो आमची जिणी आनीक बरी जावंक आसा, त्या खातीर तो राखून आसा. आमच्या जिणेंत आनीक देवाक महिमा जावंक आसा, आनीक आमचे मरिपात न्ही. आतां आमकां जायते फावटी बरेपण जाता, पूण आमी तें बरेपण साक्ष जावन हेरांक आमी दिना जाल्यार न्ही आमी कितें करता? आमी देवाची महिमा आमी सोरता, आमी सोर जाता न्ही. जावं पुरो आमी भांगार सोरूं ना, पयशे सोरूं ना, पूण आमी देवा आमकां जाल्लें बरेपण आमी साक्ष जावन देवाच्या लोकां मुखार दवरिना जाल्यार थोडे फावटी आमी सोर जाता. कित्या खातीर म्हळ्यार 10 जाण कोडकारांक न्ही बरें केल्लें, पूण 9 जाण गेलेच संवसाराक, पूण एकलो सामार्यागर मात्र पाटी आयलो आनी देवाची कृत्यां वर्णूंक लागलो. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगतात देव सोंसणीकेन पळोवन आसा सगळें. देखूनच आमी ताका साक्ष जाय जे, साक्ष दी जे, ताचें नांव आमी उंच बारी जाय. केवळ थोड्यांनी मात्र न्ही, हांगासर आसल्या हर एकल्यानी ताचें नांव उंच बारी जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून तो सोंसणीकेन राखून आसा. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता आमचे तावन तो भावार्थ ह्या विश्वासीपण उपजा जाय ह्या भुमीन तावन. किर्तन 85 आनी वोळ 11. साम 85 verse 11. विश्वासीपण भुमींतले उपजतले आनी सर्गार नीत आमचेर नदर घालतली. विश्वासीपण भुमीन तावन उपजातलें आनी विश्वासी नीत सर्गार तावन आमचेर नदर घालतली. देखून आज विश्वासीपण उपजा जाय न्ही. देव विश्वासी वय, देव नितीदार वय, पूण ती नीत आमकां लाभा जाय तर आमचे थावन ते विश्वासीपण उपजात आसतना ती देवाची नीत आमकां फावो जाता. देखून पळया, देवाक संपूर्ण विश्वासी रावलेलो कोण जावन आसा? जेजू न्ही. जेजू बरी कोणी विश्वासी रावलेलो आसा गी? कोणूच ना. देखून संपूर्ण रितीन देवाक तो विश्वासी रावलो, देवाक तो काळज जावन रावलो, देवाची खुशी करून तो रावलो. देखूनच पळया, तो विश्वासी रावल्ल्या वरवीं देवाची नीत आज आमचेर नदर घालून आसा. म्हणजे देवच आमचेर आमकां नितीदार म्हणजे नितीवंत म्हणून तीर्प दिवन आसा. तो विश्वासी रावला भुमीन तावन न्ही. जेजूचे कुर्साचे बलिदान तें बोब मारन आसा. म्हणजे तांचे पाताक हांवें धुलां, तांकां हांव नितळ करन आसा म्हणून जेजूचे रगत भुमी तावन बोब मारन आसा. देखूनच सर्गार तावन तें नितीवंत म्हणलें फैसल आमकां फावो जालां. आज आमी नितीवंत जाल्या जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या बलिदाना वरवीं
ताचे मरिपात विश्वासी पोण उदेला संपूर्ण रीतीन देवाक मानवण संपूर्ण रीतीन नेंगी सर्गीचो ताळो ऐकला जेजू पविस्नान घेताना जेजू रुपांतर जाताना सर्गीचो ताळो ऐकला हो म्हजो मोगासो पुतू हो म्हाका भोवसड मानवाला म्हणून देखून पळया त्या जेजू मरिपात आज आमकां ती नीत ते नितीवंतपण फावो जाता देखूनच आमी त्या जेजू वरवीं योग्य जावन आसा देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता नीत म्हळ्यार नेंगी देव जावन आसा नीत आमचेर नदर करतली म्हळ्यार देव जावन आसा कीर्तन 30:3 आनी वोळू 13 साम 33:13 कीर्तन 30:3 वोळू 13 सर्गार्तावन सर्वेस्पोर नदर घालता सगळे मनशाकूळ तो पळयता सर्गार्तावन सरस्पोर नदर घालता ती नीत म्हळ्यार सरस्पोरू सर्गींत हांव नीत येतली म्हळ्यार तोस नदर घालना आसा सगळे मनशाकूळ तो पळयता म्हळ्यार तोस्सू जावन आसा देखून तो नीत करता तो नितीवंत देखूनच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळय आमचे हातान कितें येजय न्ही आज आमी हांगासर आयिल्ले तक्षण न्ही म्हणजे ताका अर्गां दिता हांव ताका होगलाप दिता हांव स्तुती गायन हांगासर न्ही चलता कित्या खातीर म्हळ्यार ताका महिमा जाताना ताची ओडवीक घासताना मात्र आमकां समाधान आमकां शांती मेळटा लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 आनी वोळू 14 लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यान त्या मनशांक संवसारी महिमा देवाक अति उन्नती शांती देवाक मानवाल्यांत त्या मनशांक ह्या संवसारी देखून महिमा देवाक अति उन्नती देखून पळया ताका देवाक महिमा दिताना नेंगी अति उन्नती तो जावन आसा वर्त म्हणून ताका वळखून आमी महिमा दिता आसतना ताका आमी महिमा दिवचें म्हळ्यार नेंगी हर एका वेळार ताका महिमा दिता आसतना ताका आमी वर्त म्हणून वळखत आसतना वर्त म्हळ्यार नेंगी तो जिवंत देव तो जिवंत आसलेलो देव आमकां जाप दिवचो देव आमकां आयकोचो देव आमकां आदार दिल्लो देव आनी मुखार आदार दिवचो देव सदांकाळ आमच्या सांगता आसचो देव तो ताचे भायर दुसरो कोणूच आमकां देव ना आमचो समी एकलोच जेजूस अशें पुरा ताका आमी वळखून ताका आमी आराधन करतना तो व्हड म्हणून आमचे कश्ट पुरा विसरून आमचे दळदीरपण पुरा विसरून आमचे पिडा पुरा विसरून तोच वर्त म्हणून ताका आमी फावो तो मान काळजांत मनांत आत्म्यांत सक्तेंत दिता आसतना पळया आमकां शांती लाभता केवळ वंटाणी मात्र न्ही बगार काळजांत थावन आमच्या सगळ्या सक्तेन उर्बेन उमेदीन भावार्थान बरवशान वर्त्या संतोशान आमी ताका महिमा दिता आसतना मात्र आमकां शांती मेळटा देखून पळया महिमा देवाक अति उन्नती तो उन्नत जावन आसा ताचे प्रास वयर कोणूच ना म्हणून आमी वळखत आसतना आमकां भिरांत आसा गी कसलीच भिरांत ना सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना तो म्हजो गवळी तो म्हजो आदार म्हणून ताका आमी आराधन करता आसतना पळया आमकां ताचो सांगात लाभता आमकां शांती लाभता खंयसरी मेलनातलेली शांती कोणाय वरवीं दिवंक जायनातलेली शांती खंयसर सोदल्यार मेळना कंतारासाने हेणे तेणे सोदलें थंय हांगा सोदलें सांतांच्या नांवान सोदलें आनी कोणाच्या नांवान सोदलें जाग्याच्या नांवान सोदलें खंयसरी मेळोंक ना जेजूच्या नांवान सोदलें म्हाका मेळ्ळें म्हणून आसा न्ही जेजूच्या नांवान सोदतना आमकां फावो जाता देखून पळया अति उन्नती आसल्या देवाक आमी महिमा दितना आमकां शांती मेळटा देखून आज शांती केवळ एका जाग्यार ना न्ही हांगासर थोडे अर्गां दिवचें आसा वो पवित्र जागो हांगासर जागो बरो आसा नितळ आसा त्या वयल्यार आमकां शांती मेळना जागो बरो आसतना बसोंक बरें जाता वय पूण शांती त्या वरवीं न्ही बगार शांती देवाक महिमा दिल्ल्या वरवीं देवाक मानवाल्ल्या वरवीं देवा मुखार आमी नेंगी खालती जाल्ल्या वरवीं तो वर्त म्हणून वळखल्या वरवीं आमकां शांती मेळटा देखून आज आमच्या जिणेंत शांती मेळा जाय तर समाधान मेळा जाय तर वाट आमी देवाक महिमा दी जाय ताका अर्गां दी जाय ताका होगलाप दी जाय ताका मात्र हें जाता देखूनच देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया आज नेंगी साबार जण जावं पुरो जेजूच्या काळार थोडे जण आशिल्ले रस्त्याच्या कोणशांनी उबे रावन मागणें करतले तसले पुरो देवाक नाकांत रस्त्याच्या कोणशांनी उबे रावन मागणें करचें म्हळ्यार ताका मानवाल्ले जाय देखून पळया मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळू 5 मॅथ्यू चॅप्टर 6:5 तुमी मागतना
कपट्या सारकी जायनाकात. तुम्ही मागताना कपट्या सारखी जायनाकांत मुखार. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पळया प्रतिफळ म्हणलो आसा की ना. आतां खंयचेय आमी काम करतना न्ही प्रतिफळ मेळटा. आतां मनशां मुखार आमी बरें म्हणून जियेल्यार मनीस आमकां मान दिता, पूण देवा मुखार आमी बऱ्या रितीन जियेल्यार देव आमकां मान दिता. देखून हांगासर पळया थोडो लोक आसा जेजूच्या काळारी तो कितें करनासा, रस्त्याच्या कोनशांनी शास्त्री फारिझेव नेंगी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवन आसात. पूण पळया तांचे काळीज देवा थंय ना, तांचे मोण देवा थंय ना, तांकां ती भक्ती म्हळ्यार कळीत ना, तो भावार्थ तांचे थंय ना. देखून मनशांनी पळोवच्या खातीर करतात आनी मनीस तांकां सलाम करता, मनीस तांकां शाबासकी दिता, पूण देवाक ते मानवाना. देखूनच तांचो प्रतिफळ तांकां मेळोन जाला म्हणून हांगासर जेजू आमकां सांगता. देखून पळया हर एकाक प्रतिफळ आसा. देखून आमच्या जिणेंत आमी कितें करता न्ही प्रतिफळ आसा. देखून देवाक मानवांचें आमी करतना देवातान प्रतिफळ आसा. देखूनच पळया आमचे मागणें न्ही भावार्थ्यांचें मागणें म्हणटना भावार्थ नातलेले असो भावार्थ घट जाता की ना? घट जाता. आज पळया भावार्थ्यांचे मागणे म्हळ्यार आमी ताका वळखून आमच्या आत्म्यान आनी सतान मागणे करता आसतना कोणा ते भावार्थ ना पळया ताचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता. वडोल आमी आयकले भावार्थ उत्पन्न जायचे, तेदला मात्र कार्य जाता, तेदला मात्र क्रिये जाता, तेदला मात्र जिवीत जाता, नाजाल्यार जिवीत जायना. देखूनच पळया तो भावार्थ उत्पन्न जाता आनी सगळें जाता. देखून आज संदेश आमकां भोव चड गरजेचो. देखून पळया देव नितीवंत असो देव आसा. नितीवंत मनशांक देवाचो आसरो सांगात फावो जाता. म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 20 आनी 9. 1 John chapter 2 verse 29. देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. देव नितीवंत म्हणून तुमी जाणात जाल्यार कोण देवा थंय जियेता तो नितीवंत म्हणून तुमकां कळीत आसूंक जाय. देखून पळया आमी देवा थंय जियेता आसतना देवा सवय जियेता आसतना हांगासर आमी देवाचें उतर आयकता न्ही देवा सवय आमी जियेता आसतना तो नितीवंत म्हणून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देवा सवय जियेतलो नितीवंत. परत्यान आयकुया तेंचें उतर. देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार देव नितीवंत म्हणून तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हणून तुमकां कळीत आसूंक जाय. देखून नितीन आमी जियेता आसतना आमी देवाचे पूत या देवाची भुरगीं म्हणून सांगयेत. नाजाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. नितीन जियेना जाल्यार कितलेय आमी देवाचें उतर आयकूंक पुरो, कितलेय वाचूंक पुरो, पूण नितीन जियेना जाल्यार सतान जियेना जाल्यार आमी देवाचे पूत जायना. कोण नितीन जियेता कोण सतान जियेता तो देवाचो पूत म्हणून तुमकां कळीत आसूंक जाय. कोणी तो जावं दी, ल्हान जावं दी, व्हड जावं दी, कोणी तो जावं दी, नितीन जियेतना आमी देवाची भुरगीं. देखूनच पळया देव नीत करता. बोब मारतना न्ही देव नीत करता. देखून पळया जेजून एक वपार सांगल्या खोट्या निती करता जी वपार. निती करता खोटो, खोटो निती करता जाल्यार पळया विराराय सोसूंक जायनासतना न्ही ती विधव स्त्री बोब मारतना विधव स्त्री हर एका दिसा येवन हर एका वेळार येवन म्हाका नीत करन दी, म्हाका नीत करन दी म्हणून ती सांगता आसतना पळया तो निती करता खोटो जाल्यार निमाणें कितें करता पळया आमी आयकुया. तो सांगता निती करता ह्या स्त्रियेच्यो दोशी म्हाका सोसूंक जायनात न्ही दोशी म्हाका सोसूंक जायनात त्या देखून हांव नीत करून दिता म्हणून तो सांगता. पळया ताच्या की वर्तो जावन आसा देव. लुकाचो वांजेल अवस्वर 18 वळू 7-8 पर्यंत. लूक चॅप्टर 18 वर्स 6 to 8. उपरांत सोम्यान म्हणलें त्या खोट्या निती करतान कितें म्हणलें ते तुमी आयकले न्हयवे. खोट्या निती करतान कितें म्हळें तें तुमी आयकले न्हयवे. ताणें इतलेंच सांगलें ही स्त्री म्हाका इतलें बोब मारता खराय सोसूंक जायना देखून हांव तिका नीत करून दिता म्हूण सांगलें तें तुमी आयकले न्हयवे. तशें जाल्यार
आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. पळया दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कर्ण दिवचो ना गाय. नीत कर्ण दिता गे ना खंडीत दिता. देखून आमी ताका भोब मारतना पळया आमी ताका भोब मारतना तो नीत कर्ण दिता. देखून आपल्या विंचलेल्यांक तो नीत कर्ण दिता. मुखार तांकां आदार दिवच्यान तो आनीकी घळाई करीत गाय. तांकां आदार दिवच्यांत तांकां नेमकी कितें गरज आसा ते करच्यांत आदार दिवच्यांत तो घळाई या विलंब करीत गाय. हांव तुमकां सांगतां बेगीनच तो तांकां नीत करून दितलो. हांव तुमकां सांगता बेगीनच तो तांकां नीत करून दितलो. तरी मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. पळया नीत जातली सगळे मेळटले पूण मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो गी म्हणून तुमी चिंतात गी. देखून पळय आज नीत जाल्या जायत्यांक कितें जाय सगळें लाभलां. नेंगी जायतो लोक येता कश्टा वेळार येता कश्ट परिहार जाल्यार मागीर देवाक सोडून वता. नेंगी दुबळे काय आसतना येता मागीर पुरा बरें जाल्यार मागीर सोडून देवाक सांडून वता. देखून जेजू येतलो तेन्ना भावार्थ पळोवंक मेळटलो गाय. पळया जेजून सांगले उतार म्हणजे भावार्थांत जिवचे आसा पळया बारीक कश्ट नेंगी देवातान जोडचे सगळे सुलाभ मागण जोडचे निरंतरी मागले उपास करून मागले दीस रात मागले सकाळी मागले सांजेरी मागले देवान दिले. पूण भावार्थांत हांव जियेतांगी ना हें देव म्हाका पळयता. हांवें कितलें जोडलां म्हणलें न्ही बगर भावार्थांत हांव जियेतांगी ना. देखून पळया मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ह्या सगळ्या संवसारांत भावार्थ पळोवंक मेळटलो गी. आमचे मदें भावार्थ पळोवंक मेळटलो गी म्हणलें हें गरजेचें. देखूनच तो भावार्थांत जियोवचें जावन आसा वर्तें. देखून देवाचो तर आमकां कितें सांगता आमी कितें मागा जाय नेंगी आमी केवळ म्हणजे संवसारीक गरजो मात्र आमी मागचे न्ही ते देव दिता वेळा वेळार दिता. देखून पळया आमी मागा जाय कितें. लुकाचो वांजेल अवस्वर 11 आनी वोळ 13. लूक चॅप्टर 11 वर्स 13. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्व दिना जायत. खोटे जावन आसुनी भुरग्यांनी नेंगी कितें विचारल्यार ते दिवंक आवय बापेक कळीत आसा. त्याच रितीन पळया खोटे जावन आसल्यार आपणात एक खोटेपण आसा आपूण खोटेपण करता पूण भुरग्यांक बरेंच करतात. त्याच रितीन बरो जावन आसलेलो देव आपल्या भुरग्यांक पवित्रत्व दिना जायत गाय. मागता जाल्यार आमी नेंगी तो पवित्रत्व दिता की दिना खंडीत दिता. पवित्रत्व खंडीत दिता. आज पवित्रत्म्यान आमी भरतना पळया सगळें देवाचें समाधान आमचे थंय येता. देखून तो पवित्रत्व जावन आसा चड गरजेचो. देखून त्या पवित्रत्म्याची सखत ती मजत आमकां मेळटा आसतना देखून पळया ते आज आमी मागा जाय. आज आमी कितेंय मागल्यार जायना नेंगी कितेंय विचारचें न्ही. देखून कितें गरजेचें आसा कितें आमकां निजायकी गरजेचें आसा तें आमी विचारतना देव आमकां दिता. देखून त्या पवित्रत्म्याची मजत एका शिकवणेन नेंगी ब्रदर रिक्सन हांगासर सांगलें नेंगी तुमी सगळे मागतात पूण पवित्रत्व एक विचारिनात म्हणून नेंगी सगळे विचारतात पूण पवित्रत्व मागनात. देखून तुमकां भावार्थांत रावंक जायना म्हणून. देखून पळय आज तो पवित्रत्व आमचे थंय आसतना आमकां भावार्थांत जियोंक जाता जेजूक महिमा दिवंक जाता. देखून देवाचें तर कितें सांगता पळया आज नेंगी आमी भावार्थांत जियेनातलेल्या वेळार हेर लोक आमची निंदा करता म्हणून सांगता. पळया रोमागरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 20 आनी 4. रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 24. तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नांवांची निंदा करतात म्हूण पवित्र पुस्तकी बरयलेंच आसा. तुमचेच निमती पळय आज हेर जेजूक वळखनातलेल्या वरवीं चड कांय प्रॉब्लेम नात. तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नांवाची निंदा करन आसा. म्हणजे आमी नेंगी त्या रितीन आमी जियेनातल्या वेळार देवाक मानवनातलेल्या वेळार हेर लोक आमचे वरवीं देवाची निंदा करता देवा थावण पयस सरता आनी किसट धरून जाता. देखून पळय आमी तशें जावचें न्ही. बगार आमी कितें जाय जे पळया देवाची पर्ज जावन जियेत आसतना
नितीन आमी जियेत आसतना सतान आमी जियेत आसतना कितें जाता पळया एक सुनेले गूण तुजे विरोध बोंगचे ना म्हणून देवाचे उतार सांगता निर्गमनाचो बूक अवस्वर 11 आनी वोळ 7 एक्झोडस चॅप्टर 11 वर्स 7 सर्वेस्पोर इजिप्तगारा आनी इस्रायलिता मदें भेद करता म्हूण तुमकां कळीत जावचे खातीर इस्रायलिता विरोध एक सुनेले गूण बोंगचे ना इस्रायलिता आनी इजिप्तकारा मदें भेद करता म्हूण कळी जावचे खातीर एक सुनेले गूण तुमचे विरोध बोंगचे ना जावं एका मनशा विरोध जावं एके मनशाती विरोध तुमकां वाटेर येताना सुने म्हणी बोंकला गी गाडयेर येताना म्हणी दवंडोन आयला गी बायकार या कारार येताना नेंगी पळय हांगासर सांगता देवाचे उतार एक सुने लेगून तुजे विरोध बोंगचे ना म्हणून म्हाकाय थोडे फावटी आयला दवंडोन घेवन आयला म्हळ्यार आमची जिणी सारकी ना सारकी जायचय त्या खातीर सुने लेगून हांगा बोंगचे ना म्हणून देवाचे उतार सांगता म्हणजे तुमचे विरोध एक सुने लेगून बोंगचे ना जावं एका मनशा विरोध जावं एका मनजाती विरोध देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे पळया आज असल एक आशिर्वाद आमकां बसयला म्हणजे आपली पर्ज जावन जियेत आसतना नितीन जियेत आसतना सतान जियेत आसतना देवाचो आदार आमकां लाभता नाजाल्यार नेंगी आमकां जिवंक जायना देखूनच आमी आयकलें म्हजे उजीर सल निश्कलंक राव देखून ताचे मुखार आमी निश्कलंक रावया ताचे मुखार आमी पवित्र जावंक हर प्रयत्न आमी करया तस्सो जेजू आमकां हर एकल्याक कृपा दिवन दी सकत दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.